सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 19 वोळ 40 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 19 and verses 41 to 48. जेरुसलेमाच्या नासाविशांत जेजू उलयता. लागसार पावताच आपली दिश्ट शहरावयर घालून तो रडलो आनी म्हणालो, समाधानाक व्हरून पावयता ती वाट तूं आजपणी जाणा जाल्लें जाल्यार, पूण आतां तुज्या दोळ्यांत हांव ती लिपोवन आसा. व येतले दीस जेदवां तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागोर उबारन तुका वेडो घालतले आनी शारांय कुशींनी तुका बंद करून फुमार करतले. तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या भुरग्यां बाळांक पुर्तें नाश करतले. तुजे थंय पात्राचेर पातर उरोवंक ते सोडचे नात, कित्याक देव तुका भेटोवंक आयिल्लो तो खाळ तूं वळखलें नाय. उपरांत जेजू देवाळा भितर सरलो. थंय व्यापार करून आसलेल्यांक भायर धांवडावन ताणें म्हळें, म्हजें घर एक मागण्याचें घर म्हणून पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, पूण तुमी तें सोरांचें भुंयार केलां. तो दिसपट्टें देवाळांत शिकयतलो, पूण प्रधान याजक शास्त्री आनी लोकांचे मतबारी ताका नाश करूंक सोदतले. कितें उपाय करचो म्हणून तांकां कळनातलें, कित्याक लोक सक्कड जीव सोडून ताची शिकोवन आयकतलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू जेरुसलेमाच्या शहराचेर दिश्ट घालून रडलो. कित्याक रडलो म्हणल्यार आतां आमकां समजतलें मोगाच्या भावन आनी भयण्यांनो. तुमी सगळ्यांनी आयकलां, सिंह रानांतल्या सर मनजतीचो राय म्हणून. लायन इज द किंग ऑफ द जंगल म्हणून. एक दीस हे सिंह सगळ्या रानांत भोंवन सगळ्या मनजातींक पळोवन वचून एका पंतार वचून आड पडले आनी न्हिदले. बरी न्हीद पडली. आतां इतलो वेळ न्हिदला म्हणटना न्हिदिल्ल्या सिंहाक कोल्यान पळयलो. आतां कोलो न्हिदिल्ल्या सिंहाक पळोवन कितें करता, ताका उठयता आनी म्हणटा, सिंहा सिंहा तूं न्हिदलाय देखून आतां सगळ्या रानांतल्या मनजतीन म्हाका तांचो राय केला म्हणालो. म्हाका तांचो राय केला म्हणटना सिंह हांसोंक लागलो. तूं का राय करूं, तूं राय साद दिसना म्हणालो सिंह. तर कोलो म्हणालो, तर म्हज्या सांगात ये आनी पळय, हांव सक्कड मनजाती मुखार येता, सगळ्यो मनजाती उबे रावतात गिनांगी, पळय म्हाका पळोवन म्हणालो. जायती या म्हणालो सिंह. आनी कोल्या सांगता सिंह भायर सरलो आनी कोलो आनी सिंह येताना कोल्यान सांगल्या बरीच सगळ्यो मनजाती उब्यो रावल्यो आनी नमस्कार करूंक लागल्यो. आनी वो कोलो म्हणालो, पळय पळय म्हाका पळोवन सगळ्यो मनजाती आतां तकली बगयतात. पळय म्हणटना सिंह म्हणालो, तुका पळोवन न्ही, म्हाका पळोवन तांणी तकली बगयली. कोल्या सांगता कोण आसलो, तर मनजातींनी कोणाक नमन केलो. ओ कोलो कोलो म्हणून तुमी जाणात कितलोय फोटकिरो जाल्या रे हे न्ही. खण्णींगच्या कोल म्हणटात वय मू, तशें आजकाल जायते खोले उब जाल्यात भाव भयणी. जायत्या खोल्यांनी सिंहाचो जागो घेतला ह्या संवसारांत. तुमकां वेगळी समजतलें. आनी हे खोले कोण, रानांतले खोले न्ही, सिंहाक दिल्लो स्थान मान आपणावचे पोटकिरे प्रवादी, पोटकिरे सेवाक, पोटकिरे जावं पुरो आपुणूच देवान नम्य येतलेले, देवान धाडलेले म्हणचे जावं पुरो तांकां सापयतात अपोस्ताल म्हणून गी, प्रवादी म्हणून गी, या तुमी जाणात धर्मदूत म्हणून गी. देखून आज इल्ली 17 घेया म्हणचे हांवें तुमकां. आनी 7 जाणां जाया, 17 घेया आनी इल्ली 7 जाणां जाया. तदाळ आमी पटवून पडना. देखूनच जेजू संवसाराक कित्याक आयिल्लो, जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयिल्लो, कितें घेवन आयिल्लो. म्हणजे कांतार आसा न्ही, सगळो जेजूक सोदतात
तर तूं कोणा सोदताय. सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय. सगळां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय. सगळां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय. तुम्ही जाणात फाटल्या 3-4 हप्त्यांत हांवें म्हजी भलायकी बिगडली. भलायकी म्हळ्यार म्हज्या ताळ्याक संबंद जाल्ले. ताळो कुरजुतालो आनी कठीण कोंकली येताली आनी तुमी पळयलां म्हाका. तशें जायत्यांनी वर्त्या मोगान म्हणल्या बरी म्हजो इतलो मोग की इतल्या जाणांक गी कितल्या जाणांनी म्हाका वॉट्सॅपार सांगलें हें काण गे तें काण गे हें पिये तें पिये हें कर तें कर म्हणून सांगलें मात्र न्ही थोड्यांनी कर नाण्णी दिलें म्हाका. हें घेतल्यार तूं बरो जाताय 3 दीस हें केल्यार तूं बरो जाता म्हणून आनी कितें करचें. कोणा की हांवें दुखोवचें नाका म्हणून ताणें सांगल्या बरी केलें. म्हजी परिस्थिती आनी चड बिगडली. मागीर हांवें मागण्यांत आसतना विचारलें सौम्या कित्याक हांव बरो जायना. सौम्यान म्हाका सांगलें तांकां वळखलाय म्हाका वळखल्या तूं. तांचें तुवें स्विकार केलाय म्हजें स्विकार केलाय. तांकां तुजो वयस म्हण चिंताय म्हाका तुवें तिरस्कार केलाय. म्हणटा मागीर ताणें मोतीन घालें हांकां सगळ्यांकी सोडू आनी डाक्टराक धर म्हणून. मागीर डाक्टराक तो फोन कर न्हय आयुर्वेदीक डॉक्टराक तो फोन कर न्हय. हांवें सांगतना अशें जालां 3-4 हप्त्यांत हांव न्हू अशें जाता म्हणटाना पुराय सविस्तार तरान समजून घेवन 5 दिसाच्या वखद दिलें. 2 दिसांनी इतलो बरो जाला. पूण हांवें कितें फसवून पडलो मनशांच्या हातांत. ताणें आण दिलो कसाय म्हणून आनी आण दिलें कितें गी झरोण म्हणून. ताणें आण दिलो कांय पिठो म्हणून. ताणें काण घेवन दिलें कितें कॉफ सिरप म्हणून. खंयचेंय पळय आनी बांबय न्हू. हांव कित्याक सादें सादें दाखले तुमकां दिता गे म्हणून तुमकां समजायचें. ह्या रितीन आमी आमच्या अत्मीक जिणेंती आमी फटोवन पडटा. ताणें सांगलें हाणें सांगलें वो सांगता चो सांगता म्हणून. देखून ताच्या पयल्या वचपांत आमी जाणा जावया. सगळो चॅप्टरच सगळो आवस्वरच हांवें ताच्या कडना तें वाचूंक लायलो. कित्याक म्हणल्यार तुमकां समजाचें. उगडावणच्या बुकांत आवस्वर 5 वळी 1 ते 14 पर्यंत आयकूया. रेव्हलेशन चॅप्टर 5 वर्सेस 1 to 14. वयर कितें म्हणलां. पुस्तकाचो कवळो आनी शेळी. कितें आसा ती. कवळो आसा शेळी आसा. ही 2 मुखार दवरा. कवळो तुमच्या मुखार आसूं दी शेळी तुमच्या मुखार आसूं दी. मावळोय नाका कावळोय नाका आनी कोण सावळो आसलो तोय नाका. कोण जायची. कवळो म्हळ्यार कितें. ग्रंथ म्हणजे देवाचे उतर म्हणजे पवित्र पुस्तक. एझेकियलाच्या बुकांत आवस्व 3 वळी 1 ते 3 आयका. मागीर फाटी हांगासर एझेकियल चॅप्टर 3 वर्स 1 to 3. ताणें म्हाका म्हळें एझेकियलाक ताणें म्हळें कितें म्हळें. मनशा पुता तुका दिलां तें खा. हो कवळो खा आनी उपरांत वचून इस्रायलाच्या घराण्या कडेन उलय. तूं पयलें खा मागीर उलय. तूं हो कवळो खा आनी उपरांत वच आनी इस्रायलच्या परजे लागीं उलय. हांवें म्हजें तोंड उगडलें आनी ताणें तो कवळो म्हाका खावंक दिलो. ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता हांव तुका दिता तो कवळो खावन दादोशी जा. पयलें कवळो खा आनी तूं दादोशी जा. हो कवळो हेरांक दिवच्या पयलें तूं खा आनी तूं दादोशी जा. हांवें तो कवळो केलो आनी तो म्हज्या तोंडान मोवा भशेन गोड जालो. पयलें हांवें खाताना हो कवळो म्हज्या तोंडांत मोवा प्रास गड दोदा प्रास सर्गीतावन वळता मोगाची सदांच ती वळता सर्वांक ते मेळटा जेजू देता. हो कवळो म्हळ्यार कितें जावन आसा देवाचें. आनी एझेकियलान तें केलें आनी ताच्या तोंडांत कितें जालें. साकोन पळय आयकोन पळय तो कितली मधुर ते बरे कभार गॉड सांताची ती कितली रुचीक मेळची ना केदींच खंयच्याय जाग्या. साकोन पळय तो आयकोन पळय तो कितली मधुर ते बरे कभार गॉड सांताची ती कितली रुची मेळची ना केदींच खंयच्याय.
पोर एका भावान म्हाका फोन केला म्हळ्यार फादर म्हजे खातीर मागा. हांवें सांगलें नांव कितें, नांव सांगलें ताणें, खंय तावन उलयताय, गांव सांगलो ताणें, कितली प्राय तुजी सांगली ताणें, आनी 60 आनी 2 वर्सांचो भाव, कितें जाता तुका म्हणटाना म्हज्यो दोनीय किडन्यो गेल्यात फादर, म्हज्यो दोनीय किडन्यो गेल्यात, म्हाका मूत सुटाना म्हणालो. तिका हांवें सांगलें शुक्राचें सोमारचें सकाळीं तो सांजसर रेतीर आसा, तूं रेतीरेक ये. ना हांव थंय तुमी आसतना आयकलां. खंयच्या वर्सा म्हण विचारलें. 2009 इस्व्यांत म्हणालो. 2009 इस्व्यांत तुज्यो किडन्यो सारक्यो आशिल्ल्यो गी ना. 2009 इस्व्यांत तूं थंय आयिल्ल्या वेळार मागण्यान तूं आसलेल्या वेळार तुका खंयची पिडा दोसतली. आतां 9 वर्सां आतां कितें 9 वर्सां 15 वर्सां पयलीं आयिल्लो तूं म्हळें हांवें. आतां 15 वर्सां पयलीं हांवें केल्ल्या कामाक आतां हांवें मजुरी विचारूंक जाता सांगा. कुल विचारूंक जाता ना, जायना मू. मागीर आमी पयलीं केल्ल्या मागण्याक आतां फळ जसो कसो. त्या भावाक हांवें सांगलें भावा 15 वर्सां पयलें तूं आयिल्लो म्हणटाय आनी 15 वर्सां उपरांत तूं म्हाका अशें म्हणटाय. तुजी सगळी परिस्थिती बिगाडल्या. निरंतरी संपूर्ण सोम्याच्या हातान तूं पडूल्लो तर, ताच्या सावळ्यान तूं रावुल्लो तर, ताच्या एकवटान तूं जियेल्लो तर. 31 वर्सां जालो भोव मारना आसा भाव भयणी अशें दीस आनी रात म्हळ्यार बरी कळनासतना कितें मारेकार पिडेक म्हाका सांपडोंक दिवना ताणें. जावं पुरो म्हज्या कितें ह्या कामां सांगता उरल्या कामांत वतांत पडो ना केल्ल्या वरी जावं पुरो इल्ली भलायकी बिगडटा जावं पुरो मुटव्यान ती. आज आमी केदाळा संकटा बंदका वेंकटरमणा जावचें नाका आमच्या सोम्याच्या हातांत. जिविताची जर वाळाचे तर, शांतीची जर वाळाचे तर, मोगाची जर वाळाचे तर, कुरपेची जर वाळाचे तर, जानवायची जर वाळाचे तर, पवित्रपणाची जर वाळाचे तर आमी निरंतर त्या कोण ताजे कितें म्हणटात मूळ जावन आसा ताचे सोय आमी एकवटीत जावन आसायचे. शांतीचें मूळ कोण, मोगाचें मूळ कोण, कुरपेचें मूळ कोण, सक्तेचें मूळ कोण, पवित्रपणाचें मूळ कोण, जानवायचें मूळ कोण, सदेण्याचें मूळ कोण. देखून आज हांगासरली हरिकलें न्ही कशें माश्टली उदकांत आसा तशें आमी सोम्याच्या एकवटांत आसूंक जाय. पिसाची गज ना. आपशंत वाळटा, आपशंत वाळटा. देखून हांवें सांगलें आतां कितें सर्गींत हांव ती वाळटा, सर्वांक ती मेळटा, जेजू दिता जिविताची इजर. देखून आतां ह्यो 2 संगती गरजेच्यो, कोवळो आनी शेळी. आतां पाटी वचून ऐका. शिंयासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातान एक पुस्तक असो कवळो हांवें पळयलो. ताचे भितरल्यान आनी भायल्यान बरोवन आसलें 7 मोरी मान तो. आतां ह्या सिंहासनाचेर बसून आसलेल्याच्या हातान तो कवळो आसलो गे. ह्या सिंहासनाचेर कोण बसून आसा? ह्या सिंहासनाचेर कोण बसून आसा? आमी वाचया दानियेलच्या बुकांत अवस्वर 7 आनी ओळ 9 आनी 10 पयलें ऐक. Daniel chapter 7 verse 9 and 10. हांव पळयत आसतना शिंहासनां एका जाग्यार दवरली. एक सिंहासन न्ही, सिंहासनान जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो. जाणटो म्हळ्यार कोण? म्हातारो. उडल भावा आनी सांगलें न्ही की देव म्हणटा न्हू म्हाताऱ्याक दाखयतात म्हणून. जाणटो म्हळ्यार कोण? किर्तन 130 आनी 9 वयर कितें बरयलां? देव सर जाणार. जाणटो म्हळ्यार जानुवायन बरयल्लो. जाणटो म्हळ्यार म्हातारो न्ही. जाणटो कितें जालो? आपल्या आसनार बसलो. आपल्या आसनार बसून ताची वस्त्रां हिमा बरी धोबी. हिमा बरी धोबी. आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ. वय ताणें पळय हें एक चित्रीकरण दर्शन म्हणटाना, दर्शन म्हणटा वारें पळयल्यार दर्शन जायना. ताका देखून ताच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयल्लें न्ही, आत्मीक दोळ्यांनी पळयल्लें एक सर्गीचें दर्शन हें हिमा बरी धोवी. आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ. कापसा सारके नितळ. ताचे शिंहासन एका उज्याच्या आकट्या बरी आनी ताची चक्रां जळत्या उज्या बरी. उज्या बरी. ताचे मुखार तावन एक उज्याची न्हंय वाळटली. उज्याची न्हंय वाळटली. आनी हजारांचे हजार ताची सेवा करतले. पळय न्ही की आतां ह्या सिंहासनाचेर कोण बसला? सरपदवेदार देव बसला. आतां तातूंत 13-14 ऐका. दानियेलच्या बुकांत अवस्था 7 वळ 13 आनी 14 ऐका.
हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत परतून आसतना हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळोवंत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. ह्या जाणट्या सशी आडिल्लो कोण तो? ताका दिली पदवी, महिमा ताका दिली महिमा, आनी रायपण. ताका दिलें रायपण. ह्या सिंहासनाचेर जेजूय बसून आसा, बापी बसून आसा. खालीच एका भावान म्हाका धाडली शिकोवन आयकोया म्हणून हांवें आयकली. आनी तो पयले मुस्लीम जावन आसलो भाव सलीम खान म्हणून, तो देवाचे उतार दिता. जायते लोक बसून आयकता. आनी ताचे शिकोवणेन ताणें एक उतार सांगलें, म्हाका बरें लागलें तें. संवसारांत आसतना जर तर तुज्या जेजूक तुजे थंय येवन बिडार करूंक दिताय तर जेजू तुज्या सांगा त्या संवसारांत आसा. आनी जर तर तूं संवसारांत आसतना जेजू थंय तूं बिडार करताय तर तूं जेजू संवसारांत न्हय सर्गार आसाय. आतां जेजू खंय आसा? जायते तुमकां देवाचे उतार खाण दिला हांवें. जेजू खंय आसा? जिवन जावन बापाच्या उजव्याक तो बसून आसा वय मू. ह्या कोणी आनी स्टेपान पळयतना तो बापाच्या उजव्याक उबो आसा वय मू. जायते कडेन तो बसून आसा म्हणून सांगलां आमकां. आनी उतार पळया, जेन्ना तूं जेजूक तुजे थंय येवन बिडार करूंक दिताय, जेजू तुजे सवय ह्या संवसारांत आसा, तुजे सवय सगळ्यां सवय न्ही. आनी जेन्ना तूं जेजूच्या एकवटांत आसाय, तूं संवसारांत न्हय, जेजू खंय आसा? सर्गार आसा. देखून तूं सर्गार आसाय म्हणून. आतां सर्गार आसा म्हळ्यार सर्ग म्हळ्यार जागो न्ही. सबार जावन सर्ग म्हणटा न्हू हांव वयर पळयतात. सर्ग म्हळ्यार स्टेट ऑफ लायफ म्हणटा आमी. एक कितें म्हणटात, जें कितें सर्गार आसलें तें वातावरण, परिसर म्हणटा. आतां हांगा आमी परिसर म्हणटा, हांगा भितर आसतना आमकां एक परिसर म्हणटा, आमी भायर पळयता हांगी हांगाचें एटमॉस्फियर पळयता न्ही. वो मागण्याचो परिसर वय मू. मागण्याचें वातावरण. आमी दिवची ती शिकोवन जावन दी, तुमी आयकोवची ती रीत जावन दी, आमी गांवची गाणां जावन दी, हांगाचें संगीत जावन दी. हाका सरी जाल्लें न्ही, आत्मीक संबंदाक सरी जालें. देखून आमकां सर्गार आसल्या बरीच भोगता. देखून हें गरजेचें. तुजे एकवटांत आसाय तर जेजू कितें जावन आसा तें सगळें तुजें जावन आसा. देखून हांवें जायते फावटी तुमकां सांगिल्लें आसा. पयलीं हांव घरांनी मागणें करूंक येताना हांवें सांगलें, सोमिया ह्या घरांत आमच्या सांगाता तूं राव. खंयसर तूं आसाय थंयसर मोग आसा, खंयसर तूं आसा थंय उजवाड आसा, खंयसर तूं आसा थंय शांती आसा, खंयसर तूं आसा थंयसर दया आसा, खंयसर तूं आसा थंयसर सगळें बरें आसा वय की न्ही. येसुरवा मनेल आनंद आनंद येसुरवा मनेल ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸುವಿರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸುವಿರುವ. पळया ते अमावस्याच्या वाटेर दोग जाण चलून वताले वय मू वय की न्ही. एकामेका ते उलोवन वताना कशें आसलें ते सुरसुरताले वय की न्ही. मागीर जेजूय मोदें येवन रावलो. कोणा विशयांत उलयतात, कितें उलयतात म्हणून उलयतना जेजू सांगत आसतना ताका वाट गेल्लीच, वाट चलयलीत कळोंक ना. निमाणें ते खंय पावूंक आसा थंयसर पावतना जेजू मायाक जाता ना न्ही. मायाक जावचे पयलें फुडें वता म्हणटना तांणी कितें म्हळें आमचें सांगता. लूक चॅप्टर 24 वर्स 39 गी वाचतें. लूक चॅप्टर 24 वर्स. एमावसाच्या वाटेर जेजू तितकेशे मुखार वता आसतना ते कितें म्हणाले, आमचें सांगता. ती वळ वास 29 39 न्ही 29 24 29 ताका ताणी परतून म्हळें, ताका तांणी परतून म्हळें, आमच्या सांगाता राव. हें गरजेचें. आमचे सांगाता राव जेजू, म्हजे सांगाता राव जेजू, म्हज्या कुटुंबांत राव जेजू, म्हज्या पयनार म्हज्या सांगाता राव जेजू. कोणी नाटले कांय फरक पडना. तिका जायते फावटी सांगलां, कोणें सांडल्या तो आमकां सांडिसोना, कोणें फटयल्या आमकां फटोसोना. पठयता तो सांगता कितो. एब्राम वयल्या पत्रां स्वर 13 आनी वळ 7 गी. देव तुजो कोमोगदार तो तुका हांव ते म्हणटा न्ही, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडचो ना.
देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया सर्वेस परस म्हजो कुमोक सर्वेस परस म्हजो कुमोकदार कोणाकच हांव भियोवचो ना कोणाकच हांव भियोवचो ना मनशाच्यान म्हाका कितें करूंक जाय मनशाचें म्हाका कितें करूंक जाय ताजे पयलेंगी तसो आमचो कुमोकदार 3 तासांनी फिफ्थ उपरांत सिक्स्थ वर्ड सर्वेस परस म्हजो कुमोकदार सर्वेस परस म्हजो कुमोकदार कोणाकच हांव भियोवचो ना कोणाकच हांव भियोवचो ना देखून भाव भयण पळया न्ही देखून सगळ्या पवित्र पुस्तकांत जेजून म्हळां भियेनाका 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 म्हणून गी आनी जर तर आमी आनी की भेंग घेवन आसा कसलेंय भें जावं दी आमी जेच्या कोर्टान ना ह्या जेजूक आमी आमच्या थंय येवंक खंडीत जावन स्विकार करूंक ना कसलेंय भें तुका म्हाका आमकां आसा आमी जायते बिटात ह्या दिसांनी सड आमी मरणाच्यो खबर आयकता काली म्हाका मरणाची खबर मेळ्ळी म्हज्या सांगात शिकल्लो वर्द जाल्लो मागीर म्हज्या 2 वर्सां उपरांत ताची वर्द जाल्ली फादर स्विबर्ट म्हणून जेजुईट पाद्र्या हठात हार्ट अटॅक जावन अंतरला काल 2 वरां मरणाची खबर आनी आज सकाळी येताना म्हणालो हांगाच आमच्या बोंटवाळान त्या बायलेन म्हाका दादल्याक खातान उडयला बायलेन दादल्याक हें पण आयको मेळटा आमी भियेता न्ही झूज जाता आतां हांव तेका मारूंक रावल्या ते अशें जाता तशें जाता म्हण आयकतना ह्या दिसांनी आमकां तेसलेंच कितें म्हणटात वाचपाक आयको मेळटली खटकायो झुजां भुंयकांपण्यो आनी कितें दुस्मान हेंच आयको मेळटलें अंतकाळाची खुणां पूण हांव म्हणतो आमी जीवचे कोर्टांत आसा तर भेंबरांत म्हाका नाकंत म्हाका दोशी न धैर्य देता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना भेंबरांत म्हाका नाकंत म्हाका दोशी न धैर्य देता देखून तुमी खरेंच जीवचे एकवटांत आसा जाल्यार त्या घडयेंत तुमी तो एकवट सांडून वेचचे न्हय भाव भयण कोणी कितें सांगून दी कितें म्हणून दिता हें सारकें न्ही तें सारकें न्ही हांव म्हज्या जेजू समें आसा जेजू म्हज्या समें आसा ताजे वनी वर्तें म्हाका दुसरें कांय नाका देखून ह्या जाग्यार तुमची पिडा आसूं दी तुमची गंत आसूं तुमची बेजार आसूं तुमकां कोणाच्या हातान घालूंक आमी पळयता आमच्या हातान गी आमच्या हातान पडनाका हांवूच म्हज्या जेजूच्या हातान पडलां देखून हांव घट्ट निट्ट फिट्ट देखून आज जर तर खंयच्यो रिती रिवाजी हें जायचें तें जायचें हें कर हें नासतना तें नासतना कोणें म्हळां जेन्ना तूं जेजूच्या हातान पडताय तो खुर्सार काडलेल्या 2 सोरां पैकी एकलो जेजूच्या हातान पडलो जेजून ताका कितें म्हळें वस्ते रितीर करनी वडावळचे रितीर करनी हा ना कितें म्हणालो आजच तूं म्हजे सवय हे मरी मगदलेनाक जेजू कितें म्हणालो वसू केल्ल्या सर पथकां खातीर पाश्चात्ताप पावन इतलें कितें म्हणटात प्राजीत करन दंडवणी करन आनी कितें करन इतलें दान धर्म करून मागीर ये म्हणालो की वस आनी जाके कितें म्हणालो सकला देव म्हणून आजच तो देवलो मातने ताच्या आस्त वांटून कोणाक रुखसान दिलें केन्ना तांकां देवन जेजूची पाट धरली ती जेजू सांगात सोदलो जेजू कितें म्हणालो आयच्या दिसा जेजू संवसाराचे खंयच्यो रिती रिवाज वाडल्यो की ताका जेजूच्या हातान पडिल्ल्या उपरांत कोण पळय आनी पातकांत आसा तांकां देवाचे उतार दिल्ल्या उपरांत जर तर तें पातकी सैम सांडून जेजूक स्विकार घेतात तांकां कितें रिती रिवाज जाल्यो त्यो करून दी एक घडये आनी जालें तें मागीर तें परतून करूंक ना आतां कितें म्हणजे तुमकां उक्त्यान सांगचें जाल्यार एक अनुभव वाटते आसा ओके 100 वर्सां उपरांत ताका सत कळीत जाता तुमचें आयकून तुमचें जिवीत पळोवन तुमकां लाभिल्लें तें धेने पळोवन आनी तोय जेजूचो कितें पाटलावदार भक्त जावन खुशी व्हरता वय मग त्या दाळा जेजूच्या नांवान ताका कितें म्हणटात एक पवित्र स्नान दिवचें गरजेचें तूं जेजूच्या एकवटांत आसलें तुका परतून तूं जेजूच्या एकवटांत रावल्या उपरांत परतून आसा सांगा अर्थ आसा ताका सबार जाणां आमी जेजूच्या एकवटांत आसलें थोडे फावटी आमी पासाळटा हें जावंक नजो त्या खातीर सारकें समजून घेया कोवळो आनी शेळी कोणती शेळी जोन्स म्हणजे लावस्वारी 1 आनी ओळ 29 ऐका जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29 कितें म्हणटा आपणासशेच्या दुसऱ्या दिसा आपणासशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें कोणाय की न्ही ही शेळी कोण आपणासशी येतेल्या जेजूक पळोवन जुवावन बाप्तिसान म्हळें
पळया देवाची शेळी जेजू जावन आता ती शेळी. जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेले. जेजू ख्रिस्त मी देवाची ती शेळी, संसाराचे पाप काढून. देखून ह्या दिसांनी सगळ्यांक तुमकां कळीत जाला न्ही. मागीर थोड्यान म्हाका व्हिडिओ धाडल्यात आमच्यात मंगळुरांत कितें परत जाता म्हणून, त्या विशयांत समजून दिवच्या खातीर जायते व्हिडिओ आतां ह्या दिसांनी व्हायरल जावन आसात. आनी जेजू जेजू बरी मोरी जेजू बरी कितें सोडवून दिवंक शकना म्हणून तें सांगता. आतां कळना. आनी मोरी कितें म्हणटात फूल ऑफ ग्रेस म्हणून सर कुरपेचे आयदान म्हणूंक जायना, कित्याक तिणें कुरपा जोडली सरस परत म्हणून आतां ओप्पातात. ओके जालें मू. आनी तिसरें कितें आसा, मोरी सोडवून न्ही, मोरी कुरपेन भरून शिवन कुरपा दिवची न्ही. आनी कितें म्हळ्यार मध्यस्थी न्ही म्हणून, मध्यस्थ काले जेजू म्हणून आतां ओप्पाल्यात. मात थोड्यो सांगता आनी कितें सांगता तूं, तांचे कडेन मागा तांचे कडेन मागा, ते आमच्या खातीर मागतात ना. मागीर तुमकां आयको मेळटालें सगळे लोकांची सर प्रार्थना एकलो देवदूत सगळे आयदन व्हरून थंय सिंहासना मुखार दवरता. सर मनशा कोणाची सर प्रार्थना मागीर तुमकां आयको मेळटली हेच्या पयले वाचपान. तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय, तुका जाय म्हाका जाय. कोण तो? जेजू. जेजू राया सोराय, जेजू सोराय, जेजू राया सोराय, जेजू सर्वांक सोराय. तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय, तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय. अननेसेसरी बर्डन तुमकां. दुसरें वजें कित्याक माथ्यार घेतात? पयलीं आमी व्हडलें वजें देंवन आसलें वय मू. आतां खाली जेजू घेवन आसा, काळ जावन इतलें हळू जाला. जेजून बेश्टें म्हणना म्हजे सरशी या कश्टांतल्यान वजन वयतलें न्हू, हांव तुमकां विशय दितलो म्हणून ती लागीना. म्हाका दिला, म्हाका इतलें हळू केलां. काल न्ही पोर संजेर म्हजोच कजन भाव पाद्र्या पायलो ताच्या एका सांगात्याक, आनी तो आतां एका फॉरेनर कडेन काजार जाला. ती येयल्ली आनी ते दोगी क्लासमेट. ताका आतां पोरवा मेळ्यान 60 वर्सां जातात. आनी तो काजार जाल्ली ती फॉरेनर 9 वर्सां व्हडू. ती बसून आमी च्या पिवन आसतना म्हजो कजन भाव तांकां सांगता, 20 वर्सां पयलें वो फादरजीर असोच आसलो, आतां 20 वर्सां उपरांत ती आतां असोच आसा म्हणटा तोत्तू. ते जाल्यार ती विचारता म्हाका, ती ब्रिटीश लेडी, वॉट इज द सिक्रेट म्हणाली म्हाका. वॉट इज द सिक्रेट म्हणाली. हांवें सांगलें माय सिक्रेट इज जीजस म्हळें. इज द सेम येस्टरडे टुडे एंड फॉर एवर. म्हजो सिक्रेट म्हजो जेजू. काली तसो आजी तसो फाल्यां तसो. हांव जेजू एक वटांत आसा देखून हांव काली तसो आजी तसो फाल्यां तसो मरतना तसो म्हळें. इज इट सो म्हणाली. इज इट सो? वा. आतां तांकां देवाचें उतर मेळना. एक ल्हानशें साक्ष पुरो वय मू. हांव कितें सांगूं सोदता भाव म्हयनो, आमी केदाळा कितें जाता भिवकरे जाता, केदाळा आमी कितें म्हणटात बावुरले जाता, केदाळा आमी चिवळ्ळे जाता. केदाळा जेजूतन भायर गेल्ल्या वेळार जेजूच्या एकवटांत. आतां एक पांट्या आतां ती पणसारूक तुमी पळयल्यात वय. पांटे एक म्हाका कितें आसात, रुखाक धरना आसात वय मू. कशें आसात? चुकल्यात गी जीव आसात. एका तरान विंगड दवरा, सांजेर पळया जिवाळ आसता गे. या उदकान दवरा जिवाळ आसता गी. आनी एका रुखाक तो घडसून दवरा जिवाळ आसता गी. केदें गसना. देखून जेजूच्या एकवटांत आसचें चड गरजेचें. ही शेळी आनी कोणी न्ही. जोच्या पयल्या जो असो शुभ वर्तमान वचवर 1:30 आनी 35. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:35. दुसऱ्या दिसा जुआंव आपल्या दोग शिसा सांगता नव्यान ते उबो आसलो. परतून नव्यान तो परत्यान तो आलो. एपटी सांगना पावनांगी परत्यान दुसऱ्या दिसा पळया कसली खात्री पळया, शुअरटी पळया. दुसऱ्या दिसा परत्यान तो ते उबो आशिल्लो. तवळ ताणें जेजूक तेणेच्यान चमकून वेतना पळयलो आनी म्हळें, तो जेजूक पळयता. आज बदलून ना आज ताणें सांगलें जेजू देवाची शेळी. दुसऱ्या दिसा पळयता परत्यान तोच सांगता. कितें सांगता? पळया देवाची शेळी. देवाची शेळी. हें सत बदलना.
सूर्य संद्र नखेत्र आकाश मंडळ सगळें बदलल्या रे. लोकांच्या ह्या संवसारी बुद्वन काय वरी तांची चिंतना तांची समजणी तांची जाणवाय बदलल्या रे. हें सत बदलना. देखून हें सत तुमकां उगडापण जाल्ल्या उपरांत त्या सतांत घट्ट रावा, नीट रावा, फिट रावा. आज कितल्या जाणांनी सांडला कित्याक तांणी तांचो भावार्थ सांडला. ह्या सतांचेर तांणी भावार्थ बांदून हाडूना. देखून आज हे गरजेचें. आतां फाटीं वस आनी वास आयच्या पयले वासपंत कोवळो आनी शेळी. शिंयासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातान एक पुस्तक असो कोवळो हांवें पळयलो. ताचे भितरल्यान आनी भायल्यान बरोवन आसलें. 7 मोरीमान तो बंद केल्लो. तो पुस्तक मोरी मारन बंद केल्लो. आनी कितल्यो मोरी? 7 मोरी. आतां ह्या दिसांनी बाबा हांवें तुमकां 7 पळय सभा विशयान सांगता वय मू. आतां पळय सभा 7 तास आमची चिंते नाका. 7 म्हळ्यार परफेक्शन, द नंबर ऑफ परफेक्शन. तातूंत 7 मोरी मारन त्यो बंद आसल्यो. व्हडल्यान बोबमान परगडतलो एक दडंग देवदूत हांवें पळयलो. तो अशें म्हणटलो, हो कोवळो सोडूंक आनी मोरी फोडूंक योग्य जाल्लो कोण? आतां पुरो सील्ड म्हणटा आसा न्ही, सील्ड डॉक्युमेंट. कोणें उक्तें करीत गी? कोणें उक्तें करीत ना. संवसारांत जायतीं सील्ड डॉक्युमेंट्स आसात, सगळ्यांनी उक्ती करूंक जायना. आतां खंयचोय रिपोर्ट आतां SITचो रिपोर्ट रेडी जालो वय मू, तो रिपोर्ट तांकां सील करून दितात. कोणेंय उक्तें करूंक जायना. तूं उक्तें करची पदवी कोणाक, अधिकार कोणाक. तशें हांगा 7 मोरी मान आसलो पुस्तक वो कोवळो. देवदूत सांगता कोण तो उक्तो करूंक सकात. वाचती वळ. हो कोवळो सोडूंक आनी मोरी फोडूंक योग्य जाल्लो कोण? योग्य जाल्लो. कोणा वरी जायना. ते कोणा वरी आपडूंक जायना, कोणाक लागीं सरूंक जायना. योग्य जाल्लो कोण? पूण तो कोवळो सोडूंक वा तातूंत भितर दिश्ट घालूंक शकतलो सर्गी, संवसारी वा पाताळी कोणी एकलो नातलो. पळयान गे, देवदूताकच कोणूच मेळना. ना एक सांत, ना एक सांतीन, ना एक सायबीन. कोणूच ना भाव भयणीनो. एकलोच आसा. देखून तो देवदूत सर्गार, ह्या पृथ्वीर, ह्या पाताळांत कोणी तरी आसा गी म्हणून तो सोदता ना. कितें जाता? कोवळो सोडूंक वा तातूंत भितर दिश्ट घालूंक शकतलो कोणूच ना म्हणून हांव गळगळ्या रडलो खंय. तांतू लिपोवन आसले, तांतू आटापोवन आसले, तांतू कितें बरो बरोवन आसले ते गुट सता मिस्तर सर्गीचे सगळे राज मनशा कोळाक सोडोवन दाखोवंक सांगोंक कोणी ना गी म्हूण तो रडलो. तवळ मालगड्या मदल्या एकल्या देवदूत रडलो जाल्यार आतां तेंच ह्या सगळ्या संवसारांनी सता हे मिस्तर हे गुट सर्गीच्या राजाचे आनी उगडापे जावनात. कितल्या जाणांक ते कळीत जावनात. देवदूत रडला तर आमी कित्याक रडोंक नजो? बापा हें कळीत कर. बापा तुज्या पुताक कितें सगळ्या संवसाराक घेवन आयला, दिवंक आयला, ते सगळें कळीत कर. आनी कळीत जावना. तातूंत कितें बरो आसा तो रडटाना आनी एकलो मालगडो कितें करता आयका. तवळ मालगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें, रडा नाका. पळय दाविदाच्या फळा जुदाच्या कुळयेंतल्या शिवान जैत वेला. आतां आयका असली परिस्थिती आसतना मालगड्या मदल्यान एकल्यान म्हळें. आतां मालगडो म्हणटाना एक अनुभवी वय मू. मालगडो म्हणटाना एक अनुभवी एकलो म्हळ्यार कितें म्हणटात मानासो वय की न्ही. एक मानाच्या स्थानार आसलो वय की न्ही. तो सांगता आसा एकलो आसा, तूं रडा नाका. देखून आज जेजू गोळ काडल्यानी अशें त्या मालगड्या बरी हेरांक सांगूंक आसा, तूं रडा नाका, तूं भिये नाका. तुका सुटका दिवंक शकलो आसा, तुका सोडोवंक शकलो आसा, तुका धैर्य दिवंक शकलो आसा, तुका वाट दाखोवंक शकलो आसा, तुका शांती दिवंक शकलो आसा, तुका समाधान दिवंक शकलो आसा. आज तुजें आनी म्हजें काम हें भाव भयण दाखोवन दिवचें. कोणाक दाखोवन दिजे? न्ही सभेक, न्ही संस्थ्याक, कोणाक? जुदाच्या सिंहाक. बरयलें वाचती वळ 25 वळ. दाविदाच्या फळा दाविदाच्या पाळा जुदाच्या कुळयेंतल्या शिवान जैत वेला. जुदाच्या कुळयेचे शिव कोण? कोणाक तें नांव दिलां? जेजू.
जुदा तुला शिकवली पूण तुझे तान उदेतालो सगळ्या मनशाक असो सोडवंदार. आज कितें जायचें म्हळ्यार हें पळय सतां आमी आयकत आसतना आमचो बोवार्थ जेजू ते आनी की घट जायचे तीर जायचे तुका म्हाका आमकां सोडयतलो सुटका दितलो आनी कोणूच ना. एकलोच कोण तो म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस कर म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक ते उरलें पुरें कितें आसा तें वजें तुमच्या माथ्यार दवरी नाकात. खाली जेजूक लागीं सरा जेजे एकवटांत रावा जेजो मोग करा ताका सत माना ताजे उतार पाळा आनी पळया तुमचें जिवीत कितें तो घेवन आयला म्हणल्यार मागीर आमकां आणकी गुण्यान कळटलें. आं सिंहाचे जुदाचें सिंह तो कितें जाला देखून ताका हो कवळो सोडून ताज्यो 7 मोरी फोडचे हक्क आसा. एकल्याकच आसा. ह्या पुस्तकांत मारुल्ल्यो त्यो सर मोरी बंद केल्ली सर हाज्या पयलें बाबा एंड्रून ताच्या शिकोवणेन सांगिल्लें आसा न्ही बंद केलां तें उक्तें करूंक हें उक्तें आसलें बंद करूंक ताका एकल्याक मात्र पदवी आसा. त्या 10 देड्यांची ओपार तुमी आयकल्या वय मोद्यानेर कितें जालें होरेत आयलो आनी दार उक्तें जालें उक्तें केल्लें कोणें आनी ताच्या सांगात तयार आशिल्ल्यो भितर गेले वय भितर गेल्ले आपण बंद केल्लें कोणें बंद केल्लें आपण बडयल्या री उक्तें कर म्हणत कित्याक उक्तें करूं ना उक्तें करची पदवी ताका आसा आनी कोणाक ती बंद करीची ती बंद करची पदवी ताका आसा. देखून तुज्या खातीर म्हज्या खातीर कोणेय बोब मारल्यार तें उक्तें जायना भाव भयणी. आमी संवसार सांडून मेल्ल्या नंतर कोणेय कितलें बोब मारल्यार रे ताणें बंद केलां तर कोणाय वरवीं उक्तें करूंक जायना. त्या सांता सांतिने वरवीं उक्तें करूंक जायना सायबिने वरवीं उक्तें करूंक जायना. उक्तें करतलो तो एकलोच. देखून आज तुज्या भावार्थांत घट राव आनी की घट जा थीर राव दृढ राव सम्याचें तुजें जिवीत बांदून हाड. शाश्वीत संवसारांत आसतना ताचे सवे त्या मरणाचे घडये ताचे सवे मेल्ल्या नंतरय ताचे सवे. मुखार ऐका. तेदवा सिंहासना मोदेगात जिव्यांच्या आणि मालगड्यांच्या वृत्तामध्ये उबे असलेली एक शेळी हांवें देखली. ती जिवेशी मारलेशी दिसतली. हय म्हळ्यार कितें दर्शनांत ताणें देखलां ऑलरेडी तो येवन संवसाराक येवन ताकाच ताणें शेळयेच्या रुपार ताकाच ताणें बली भेटयल्या. देखून तांचो रगत वारून कुर्सार मोरून सोडवंताने केले आपरा सोसून पदकां बोगसून सुटका आमकां दिली. रगत वारून कुर्सार मोरून ताणे केली आपरा सोसून आमकां जेजू क्रिस्त संवसाराचे पाप काडून तीच शेळी मारिल्ली शेळी तुका आनी म्हाका आमकां सोडयल्लेली शेळी. पेद्रूच्या पयल्या पत्रां 1:18-19 आमी आयकलां तें उतार देवाचें नित्यपटी आयकलां. अशें सोडयल्लें तुका भांगारान न्ही रुपयान न्ही खंयच्याय सभेन न्ही सेवकान न्ही ह्या खंयच्याय पदवेदारान ह्या अधिकाऱ्यान न्ही तुका आनी म्हाका आमकां सोडयल्लें कोणें आयका. तुमच्या पुर्वजतांव देवन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हण तुमी जाणात. अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान न्ही भांगारान न्ही वा नासतल्या मालान न्ही खंयच्याय नासतल्या मालान न्ही बगार आईबावीन आनी खतावीन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता आईबावीन शेळी कातावीन शेळी निर्दोशी शेळी निष्कळंक शेळी पदकाविने जियेल्ली शेळी कत नतलेली शेळी कोणती आतां कितें वाचलें तुवें हाच्या पयलें वाचपांत रक्तान सिंहासना मोदेगात जिव्यांच्या आनी मालगड्यांच्या वृत्तामध्ये उबी असलेली एक शेळी हांवें देखली. मुखली वळ ती जिवेशी मारलेलीशी दिसतली. ती जीवशी मारलेली दिसतेली. रगत वारयला दर्शनांत दाखयला
ती शेळी आणि कोणी नाही, एकच ती शेळी. सगळ्या मनशाक कोळा खातीर रगत वारयल्ली, रगत वारयलेली दिसतली. तिका 7 शिंगां आणि 7 दोळे असले. ते दोळे सगळ्या संवसारार धाडलेले देवाचे आत्मे. आत्मे ते शेळयेन वचून सिंहासनार बसलेल्याच्या उजव्या हातांतलो कवळो घेतलो. तिने तो घेत असताना तो 4 जिव्यो आणि ते 24 मालगडे शेळये समोर पडले. आता तिने वचून तो कोवळो घेतलो. सिंहासनाचे कोण बसून असा? सरपददार देव. ताज्या हातांत असलो कोवळो शेळी घेता, म्हणजे जेजू घेता. 7 मोरयो काय ना, 7 मोरी मोर मारल्यो म्हणजे ती पुस्तक तो कोवळो तो घेता. तिने तो घेत असताना त्यो 4 जिव्यो आणि ते 24 मालगडे शेळये समोर पडले. पळ्या नेंगी म्हाका एक अंत येवचे म्हळ्यार थोडे फावटी देवाचे उतर आयकता खंयचे सत न्हय म्हणटाना सट्टकन पवित्र मन दाखोवन दिता. ह्या शेळये मुखार कोण सर पडतात? मालगडे. केत नाही शेळी सरपती जरा देवा मुखार सर पडलेली आसता सांगा म्हाका. बाप आनी पूत एकलो एकच मनशाक तुमकां एक दाखलो सांगचें हांवें. बाप आनी पूत एकच मनशाक मात न्ही फिलिपिकारां बदल्या पत्र सांपावलो तूं सांगता न्ही आमकां वसवर 2 आनी वळ 9 तावन 1 करा. वर्तें नांव ताका दिलां, त्या नांवा मुखार ऐका ती वळ देखून देखून देवान ताका ती उंच उबारलो. देवान म्हणजे बापान आपल्या पुताक जेजूका ती उंच उबारला आणि सर्व नावाप्रास सहनावाप्रास वर्ते नाव ताका दिले. वर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली. अशें बापान कुशी वेल्या. बागबाजय म्हण ऐका, बाप कुशी व्हरता आपल्या पुता जेजू मुखार, ह्या शेळये मुखार बागवाजय म्हणून. ह्या नावाक ह्या नावाक हरी एक दिंबी हरी एका दिंबेन सर्गी देखून मालगडे सर पडतात ह्या शेळये मुखार. जे देवदूत सर पडतात मागीर तुमकां आयको मेळटलें मुखार. व्हड लोकां जमो ताज्या मुखार सर पडता. बागवाजय म्हणून ह्या नावाक हरी एक दिंबी हरी एक दिंबी सर्गी संसारी आणि पातळी. हरी एक दिंबी म्हणटाना कोणाक बाकी दवरूंक ना बाबा. खंयच्या सांता सांतीने की मरी एक बाकी दवरूंक ना. हांव कित्याक अशें उल्लेख करता म्हळ्यार आमकां आमची सतांत आमी घट जायचे द्रट जायचे. तांणी बागोवंक आसा, तांणी दिंबयेर पडोवंक आसा, तांणी आराधन करूंक आसा, तांणी नमस्कार करूंक आसा. सरकार वचून ती नमस्कार करता जाल्यार संवसारांत आसल्या तुवें आनी हांवें संवसारांत आसतना तांकां आमी नमस्कार करचे म्हूण ती आशेतात गी? आशेतात गी? खंडीत ना. तीच सरकार सरपोद्देदारा बापाक आनी ताज्या कुशीक बसल्या सिंहासनार बसल्या शेळयेक आराधन करतात. तर आमी बागगाजे गी तांकां ह्या संवसारांत बागवाजे म्हणून हरी एक दिंबी सर्गी सर्गी संसारी आणि पाताळी आणि परगटीचे म्हण आणि परगट करीचे खाली भागवायला पावाना हे सत मानून घ्यायचे आणि परगटीचे म्हणून हरी एक जिबेन हरी एका जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हण हरी एका जिबेन देवा बापाचे महिमेक हरी एका सांतान हरी एका सांतीनेन परगटीचे देवा बापाचे महिमेक बापाच्या महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हणून ते कोणता सांगले जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो धनी जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो धनी मोकेल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो एकलोच म्हजो सोमी एकलोच म्हजो. देखून आज सगळ्यांनी हे सत मानून घेतलेले जाल्यार आज कितली शांती कितलें समाधान कितलो संतोष कितलो उल्हास आमी जोडूंक शकता. बेगीन आमकां कळटलें. हे मालगडे ताजे मुखार सर पडतात. हर एक मालगड्या लागीं एक विणो आनी दुंपान भरलेलें भांगाराचें पात्र आसलें. कितें आसलें न्ही? हर एक मालगड्या लागीं एक विणो आनी दुंपान भरलेलें भांगाराचें पात्र आसलें. दुंपान भरलेलें भांगाराचें पात्र कित्याक? दुंपयतना दुवर कैम येता. अर्थ कितें? अर्थ कितें? आमची स्तुती आमचो होगळाप आमचें सगळें गायन
सरस्प्राक आनी उंच उबारू जेन्ना तुमी म्हाका उंच उबारतात हांव तुमकां म्हणजे थंय वडटलो म्हणांक घेना जेजून उंच उंचे म्हळ्यार खाली उतरां आनी मात्रणी वडोल तुमी आयकले तें कोरिंदकारां बरयल्या पयल्या पत्रां वस्तू 3 वर्स 17 तावन कितें म्हणटा गितांनी काव्यांनी गायनांनी भक्तीक वाचती बळ या एफिशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 19 वाच हांव उलयतना फावो ती उतरां देव म्हज्या तोंडान घालूं एफिशियन्स 5:19 16 गी न्ही सोरो पिवन बेबद जावचे सण सोडा ताजे उपरांत कितें 19 कीर्तनांनी गितांनी आनी भक्तीक गायनांनी सगळ्या काळजान सोम्याची स्तुती करा स्तुती करतना कितें जाता स्तुतीचें सिंहासन तयार जाता वय की न्ही आमची स्तुती सकला हाताक वयर वता आमी स्तुती करतना आमची स्तुती वयर वता वय मू आमी हात उबारतना स्तुती वयर वता वय की न्ही आमी थाळे उबारतना आमची स्तुती बोबाट मारतना स्तुती ह्या ट्रम्पेट म्हणटा आमी तुतीर वाजयतना ती स्तुती हांवें एका भावाक सांगलां तें इज्रायलांतल्यान येताना तें हें हाड म्हणून तें शिंगांनी केल्लें की आसा उद कोळालो म्हणटा ताका काय नांव आसा शोराक कालिंग आसा तें हाड म्हण हांवें हांगा आमचें प्रेझेंट वर्शीप सुरू जावचे पयलें हे फुटी कोम पुंकूक नाजाल्यार बाबा आमच्या रोशनाक सारया ट्रम्पेट पुंकूक तुमी न्हिदतात की उठतात ट्रम्पेट हांगा पुंकलें जाल्यार तुमी न्हिदतात की उठतात बग घालीन तुमी न्हीद जातात की आनी झटका जातात वय मू कुरवांचे तुमी दोळे धामतात की उक्ते करतात देखून एकल्यानं बरोवन घालां सजेशन 1 वर नॉन स्टॉप हांगा स्तुती जायचे म्हणून तें बरें एक सजेशन चला 1 वर नॉन स्टॉप हांगा स्तुती जायचे म्हणून सकाळीं पळय उठचें बसचें ना सुरू केल्यार भरती 1 वर वेळ गेल्लो असो कळोन नजो म्हणून आतां परत डिसेंबरांत म्हाका अवकाश आसा हांव करून दाखयता कशें म्हणून भरती 1 वर अशी स्तुती जायची की मोदें ब्रेक ना आनी त्या वेळार तुमकां कळटलें सर्ग उक्तो जातालो सर्ग उक्तो जाल्यार कितें जातालें जेजू म्हणून आकाशाचें मळबाचें दार हांव उगडटलो भरपूर आशिर्वाद तुमचेर घालतलो गी नांगी म्हणून तुमी अशें भाव भयणीन अशें देखून हांकां कशें पळया न्ही गी सरकार जाल्यार आमकां सर्ग संवसार हाडूंक जाता की ना जर तर देवाचें उतर आमी मानून घेता या परी मालगड्यान केल्ल्या परी आमी करूंक तयार आसा तर हांगासर या दिंबेर पडोवन या हात उबारून या ताळे उबारून हांगासर आमी करूंक खुशी वता जाल्यार सगळो सर्ग संवसाराक हाडूंक आमी शकता म्हळ्यार सर्गार आसलो तो दाबाजो देखून म्हजी ती सीडी सर्गीचो दाबाजो आयकून तुमी ताका नांव कितें दिलां हांवें म्हळ्यार सर्त कितें ती सर कांतारां खंयच्या बरी कित्या खातीर आराधनेची कांतारां वाचत आतां वाचू ती मालगाड्यांची कितें करतात एक विणो आनी दुंपान भरलेलें भांगाराचें पात्र आसलें ती पात्रां देवाच्या लोकाची प्रार्थना आतां आयकलें तुमी त्या प्रार्थनांत त्या आयदनांत कितें आसा लोकाची प्रार्थना आसात देखून हांवें आमी केल्ली सर प्रार्थना विनवण्यो थंय कलेक्ट जातात कशें हांगा पळय त्या समाजचो बॉक्स घाल हांगा कलेक्ट जाता थंय पेपरां कलेक्ट जाल्यात पळय मू हांव आनी तूं आमी मागतना उलो मारतना आमच्यो सो त्या सवा गरजो थंय कितें जातात तयार जातात म्हळ्यार कलेक्ट जातात जमो जातात आनी जमो जाल्ल्या उपरांत ते कितें करतात ते सकट एक नवें गीत गावन म्हणाले कवळो घेवंक आनी ताच्यो मोरी फोडोवंक तुंच योग्य कोण योग्य जेजेक्लस योग्य जेजेक्लस योग्य कितें करूंक त्यो मोरी फोडूंक आनी तो कवळो घेवंक सर पद्दत देवातान घेवंक आनी त्या कवळ्यान कितें बरयलां तें सगळ्या संवसाराक दिवंक
दिला हांगी ना ताणे शब्द मनीस जालो की ना शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जाल शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारोक तो जालो. देखून हा सगळो कवळो उक्तो जाला सगळ्यान कवळो म्हळ्यार धर्मशास्त्र तुका म्हाका आमकां संपूर्ण तरान उक्तें केलां. न्ही खंयच्या प्रवाद्यान न्ही खंयच्या सेवकांनी न्ही खंयच्या प्रोफेसरांनी ह्या PhD केल्ल्यांनी सगळो कवळो तुका आनी म्हाका आमकां कळीत करता समजा सारकें आमकां उक्तो करता कोण जेजू. कित्याक तो जावन सदैवाचो शब्द आनी हर एक शब्द पवित्र पुस्तकांत आसलो कोणा विशयांत जेजू विशयांत न्हय आनी कोण्या विशयांत. देखीन आमी बेश्टेच वेळ पाड करचो नाका. ह्या जेजूक आनी वळखा जाय वळखा जाय आनी वळखा जाय आनी वळखा जाय आनी वळखल्या उपरांत चड आनी चड वळख जाता कितें जाता. आतां एका मनशाची एका भावाच्या भयणीची आमकां संपूर्ण वळख जाल्यार तो बरो म्हणून तो खरो म्हणून तो कितें म्हणटात न्ही कपाटी न्ही निश्कपाटी म्हणून तो प्रामाणीक म्हणून तो पातयेन असो म्हणून तो विश्वास म्हणून कळिल्ल्या उपरांत आमचो संबंद तुटता की घट जाता. तर जेजूक आमी चड कितलें वळखता ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी खेदींच्या संवसारा म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी खेदींच्या जेजूक फॅक्टरीन जाल्ल्या बरी फिनिश प्रॉडक्ट नाका ताका. आमी चिंता सगळे खूब सारके आतां जेजू संवसारांत सगळे खूब सारके जाले की कोणी तो जावं दी वय मग कोणी तो जावन दी ताजे सगळें आयिल्ल्यांक ताणें फाटीं धाडलें की सामारियाच्या स्त्रीक ताणें फाटीं धाडलें कालियातांनी एका समारिया घराक कोणाक तो कोटकार वय मग फाटीं येवन ताका अर्गान दिल्लो कोण 10 जाणां पैकी तो एक समारिया घर वय मग ताका सयत कोणाक कितें ताणें बाकी दवरल्या सांगा. सगळ्यांचो सर्वांचो. देखून आजकाल युनिफॉर्मिटी न्ही कोणी तो जावं दी. हाच्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही कोणी तो जावं दी. अपोस्तलाची कृत्यां वचो 10 आनी 34 आनी 35 Acts chapter 10 verse 34-35 Acts 10:34-35 तवळ पेद्रन उलोवंक सुरू केलें देव पक्षपाती न्हय म्हणून आतां म्हाका स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भियोन चलता आतां एका कोण तो देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता आनी कोण तो सारकें आसा तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता खंयच्या जातीचो जाल्यार खंयच्याय कुळयेचो जाल्यार देवाक मानवता. आनी बरें करूंक शिकयता कोण बरी साल तुका दाखयता कोण सारकें कितें वायट कितें बरें कितें पाड कितें सत कितें फोट कितें उजवाड कितें काळो कितें दाखयता कोण हय कोणा मरे बात पवित्र आत्मा कोणाक साक्ष दिता जेजूक साक्ष दिता. ताचे तितलो बरो कोणी ना देखून ताका बरें आमी स्त्री म्हणलो तो शास्त्री येवन ताचे तितलो बरो जाल्यार दीस म्हाका कितें बरो म्हणटाय बरो एकलोच कोण जोन्स म्हणजे 18 का John chapter 18 verse 18 or Luke chapter 18 Luke 18:18 एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल करून म्हळें बऱ्या मेस्त्री सासणीक जिवीत सोडूंक हांवें कितें करीसय. जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हणटाय. पळया न्ही पूण जेजू बरो वय की न्ही ताणेंच म्हणा जोन्स म्हणजे 10 आनी 11 कितें म्हणा जेजू हांव पाड गवळी म्हणा न्ही कितें म्हणा John 10 verse 11 हांव बरो गवळी हांव म्हणा देखून हांवें कहता म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू
कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो करो म्हाका हर ये घडी लाभता म्हाका करपाताचे रक्त म्हाका हर ये घडी लाभता म्हाका करपाताचे तळ गायता हांव ताची वडवी जेजूस म्हजो सतानीत म्हूण सांगता हांव जेजूसो मी वय मानता हांव दुबावसना आसूंक नज जेजू म्हजो स्वामी जेजू म्हजो धनी तो म्हजो राय तो म्हाका जाय ते हांगा कितें जाता मुखार ऐका कित्याक तुका जिवेशी मारलो आनी तुज्या रक्तान सर कुळ्या देसा बसा चर बसा आनी जनांगाता जनांगा देवाक जण तुवें मोलाक घेतले सर वापरले कितें पडी सर देसांतावन सर बसांतावन सर कुळयांतावन सर जनांगातावन तुवें देवाक जण तुवें मोलाक घेतले कशें मोलाक घेतल्यात अशें मोलाक घेतले कशें भांगारान आनी रुपयान न्ही कशें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां कोणें आई बाबीन कातावीन शिळेच्या अमोलीक मोलाक घेतला ताणें आमकां पयशे दिवन न्ही रगत वारण स देसांच्या सर कुळयांच्या स जातींच्या सर बसांच्या स जनांगांच्या बरयलां थंय देखून हो कवळो उक्तो जाल्या उपरांत ह्या कवळ्यांत असलें सत सगळ्यांक कळीत जाताना कोण सकट ताका स्विकार करतात ताका स्विकार केल्या हर एकल्याक ताणें देवाचीं भुरगीं जावचें हक्क दिला जोस वंजेला वसवी 1:12 जोस वंजेला वसवी 1:12 पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या आपणाक स्वीकार केल्ल्या धर्म स्वीकार केल्ल्यांक न्ही सभा स्वीकार केल्ल्यांक न्ही ह्या सेवाकांक स्वीकार केल्ल्यांक न्ही ह्या संस्थाक स्वीकार केल्ल्यांक न्ही थोड्यांक अशें सांगतना इल्लें हालता आपणाक स्वीकार केल्ल्यांक आनी सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले तुवें कोणा स्वीकार केलाय आज हर एकल्याने हांवें आनी तुवें आमी हर एकल्यानी विचारचें जाल्यार सवाल हांवें कोणा स्वीकार केला आज भियान ताका हांकां तांकां स्वीकार केला गी आज हांवें हें खरें सत जाणा जावन म्हज्या सोम्याक हांवें स्वीकार केला स्वीकार केला हांवें तर कितें राखोन आसा देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले आतां फाटीं येवन मुखार वास तांचे वरवीं आमच्या देवाची याजकी सेवा करूंक आमी ताची जाल्ल्या उपरांत आमकां कालें एकच काम ताची सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस पोराक लागीं सरुया गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा ह्या भावा विशयांत तें म्हाका पयलें बरयल्लें हांवें बाबा एंड्रोकी फॉरवर्ड केलें पूण आतां काल परतून ताजे आनी एक मेल आयला म्हाका भाव आयवन लॉयड फेर्नांडीस म्हणून दुबयतावन फाटल्या 2 म्हयन्यांत तो निरंतर देवाची हें उतार आयकोन आसा आराधना आयकोन आसा मिसा शिकोवन आयकोन आसा भावांच्यो शिकोवन आयकोन आसा आनी ताणें अशें बरयलां की असो एक जागो आमकां फाव केल्याक देवाक अर्गां जावन मागीर ताणें म्हाका आदल्या हातूंत बरयल्या वेळार ताणें म्हाका ताजें तें सावन धाडिल्लें हांव कितलो तेंप जावन ड्रायवींग लायसन्स ट्राय करता पावता म्हजे वरी जायना म्हणून हांवें ताका सांगलें आतां तूं हें कर जेजूच्या नांवान तूं वस हें वास म्हणून ताका हांवें देवाचें उतार धाडलें आयज 43 आनी किर्तन 121 सदां सकाळीं वास सांजेरी वास आनी तूं हाका टेस्टाक वेच्या पयलें जेजू सांगाता घेवन वस जेवच्या उस्क्यार तूं बस आनी पळय म्हळें ताणें काल म्हाका रिप्लाय दिल्या फर्स्ट एटेम्प्टांतच मॅन्युअल लायसन्स ताका मेळ्ळें मॅन्युअल लायसन्स मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें
तांतू गुणायन मागीर येवी आयच्या शुभ वर्तमानांत मुखार ऐका देखून ताची सेवा करचे खातीर तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विंसून विंगड दवरलां एक रायाळ घराणे घडले आनी आमी रायाळ घराणे बाबयन हें केदाळे मुतीन दवरा आमी रायाळ वर्गाचे आमी रायाळ घराण्याचे हाच्या पयलीं पेद्रूच्या पयल्या पत्रां वचून 2 वड 9 आनी 10 आयकलां तुमी कितें आयकलां पूण तुम्ही विंचून काढलेली विंचून काडलेली पर्जा रायाळ याजक रयाळ याजक वर्ग मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचे आमी मेल्किसेदेक कोण म्हणून मागीर तुमकां दाखोवन दिता शांतीचो राय ससनाच्या ससनाक तो एक याजक श्रेष्ठ याजक तो कोणी नाही जेजू आमी या रायाळ याजक वर्गाचे आमी लाटपोट म्हणची दिनाकात आमी खाट मनीस म्हणची दिनाकात आमी कोण आमी जेजू सोमे रायाळ वर्गाचे आनी कित्या खातीर आमकां ताणें मिसला वास मुखार एक पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक ताचें दायज कित्या खातीर आसला काळो कथान आपल्या विचित्र उसवडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्या तुम्ही इतलेच मालगड्या सांगाता मेळून देवदूता सांगाता मेळून या आनी कोण आंजा सांगाता आनी बड्या सांगाता मेळून एकच काम तुका आनी म्हाका आमकां देवाची उत्तम कृत्यां गाजोवच्या पासून देवाची उत्तम कृत्यां आतां पृथ्वी पळोवन न्ही देवाची उत्तम कृत्यां कितें जेजू मुखांत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ली ती सुटका सोडवून वर्तें म्हजें आपणें हें देवाक सगळें साध्य वय मू पूण देवाची उत्तम कृत्यां पैकी वर्तें कृत्य कितें ताजे क्लास पुताक ताणें संवसाराक धाडलो ताका सत मानतले सो नाश जायना जावच्याक बघा ताका सासनीक जिवीत मेळच्या देखून आज जेजू तुवें म्हाका तुवें जिवीत दिलाय बापा जेजू तुवें म्हाका स्विकार केलाय बापा जेजू तुवें म्हाका सगळींचे रास जोड दिलाय बापा जेजू विनेने जेजू मारिफात मुखार ऐका देखून आयच्या पयल्या वाचपान त्या घराण्याचे पृथ्वेचे रास चलयतले हांव आनीक पळयोव नासतना म्हाका आयकल्लो लेख मीत ना तितल्या आतां खाली मालगडे मात्र समचीन ती नाकात पळया न्ही घेता लेख मीत ना तितलो लोकांचो जमो देवदूताचो ताळो हांगा देवदूताचो ताळो सिंहासनाचे ते 4 जिव्यांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावून आतां सर्गा गेल्ल्या प्रमाण लोक ना थंय दूत मात वय मू जेजून सांगला न्ही मेल्लेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार आमी सकट कितें जातले आमी लोक न्ही आमी कितें जातले हांगा देवदूताचो जमो म्हणटा ना सिंहासनाचे ते 4 जिव्यांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावून ते आसात सिंहासना भोंवतणी आसात आनी सिंहासना लागीं आसलेल्या 4 जिव्यांच्या भोंवतणी आसात आनी मालगड्यांच्या भोंवतणी रावून व्हडल्या तळ्यान ते म्हणटले जिवेशी मारलेले ते शेळयेक पळया कोणाची स्तुती करतात कोणाचे आराधन करतात कोणा महिमा दितात जिवेशी मारलेल्या त्या शेळयेक फावो सर्व पदवी ताका दिल्या तशेंच ग्रेस काय ताजे कडेन आसा जाणवाय ताजे जावन येता बोळ ताका आसा मान ताका महिमा ताका आनी स्तुती ताका काय म्हणिना सगळी ताका देखून जेजू थंय बापाची स्तुती करिना बदलाक सगळो जमो जेजूची स्तुती करन आसा मारलेल्या त्या शेळयेक महिमा दिवन आसा देखून एक तुमच्या मतीन कन्सून दी जेजू एक रस्न जाल्यार तांणी बापाची कितें करची आसली बापाचें आराधन करचें आसलें बापाक मुखार तांणी सरपडे आसले पूण हांगा सरकाराचेर आमी कितें पळयता बापा समासम बापाच्या सिंहासनाच्या बगलेन आसा ताजें सिंहासन उजव्याक बसून आसा म्हण आयकोना धरणीर बसला तो सरकार धरणीर बसयला हांगा ताका बाप सिंहासनाचेर बसतना बापाक महिमा हाडलेल्या पुताक धरणीर बसयला आमी चिंतात की वडो आयकोना सिंहासना घडली सिंहासनार बसलेले आत्ता ऐकले ना तुम्ही लेख मीत नातलेलो ते देवदूताचो ताळो सिंहासनाचे त्या 4 जिव्यांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या तळ्यान ते म्हणटले कितें म्हणटले वास जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर पदवी ताची तशेंच ग्रेस्त काय जाणवाय बोळ मान
महिमा आणि स्तुती. देखून तेका तर आमी म्हणटा राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दोनिया जावं तुका सोमिया जावं तुका क्रिस्ता राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका दोनिया जावं तुका सोमिया जावं तुका क्रिस्ता. मागीर कितें जाता आणि सर्गी संवसारी आणि पातळी आणि दर्यांत असलेली म्हणजे सगळे सृष्टीची सरसना अशें म्हणटली ते हांवें आयकलें. पळयानी सकड ताका वळखल्या उपरांत सगळीं रसना ताका वळखतात. खंयची गे कांतार आसा म्हाका तें बाय हाटेना. सगळी सृश्टी स्तुती करता आयकलां तुमी तें मागीर म्हण तांकांच म्हणूंक दिया आमी. तें डिपार्टमेंट तांचें न्ही आमचें न्ही. न्हय गे फाल्यां फाल्यां म्हणून दीत. हाच्या पयलीं म्हणता न्ही देखून ताणें सांगचें म्हाका ते म्हळ्यार शब्द येना. हांगा बरयलां तेंच कितें बरयलां तें आमी त्या गितान गायता. कितें बरयलां वासेपडी सर्गी संवसारी आणि पातळी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आणि दर्यांत असलेली म्हणजे सगळे सृष्टीची सरसना अशें म्हणटली ते हांवें आयकलें. आयकलें. सिंहासनार बसलेल्या आणि शेलयेक जावं होगलाप पळया न्ही गे होगळा बापाक होगळा पुताक शेसनाचे बसलेल्या शेलयेक आनी जावं होगलाप होगळाप मान मान महिमा महिमा आणि पदवी ससनाच्या एका ससना घडयेक न्ही ससनाच्या ससना निरंतरी स्तुती निरंतरी रावान आसतना स्तुती जावनूच आसा. आनी निमाणे तेदवा त्यो चार जिव्यो आमेन म्हणून जाप दितल्यो आणि मालगडे सरपडो नमस्कार करतले. तशेंच जावं आमेन म्हळ्यार कितें तशेंच जावं स्तुतीच जावं महिमा जावं. म्हणजे एका कंतर आसा स्तुती जावं होगळाप जावं बाबा परसनारा स्तुती जावं होगळाप जावं देवा बापा रसनारा जावं जेजू ती कुंवारा अर्गा जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवारा पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्प पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्प ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचें नांव सदैव जावं. साबार वर्सां उपरांत ही कंतर हांव आयकतना म्हाका हांव विजमीत पावता कशें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान देवानच हें सतां आमकां उगडापी केल्यान म्हणून. म्हळ्यार न्ही देवाच्या उतरांत आमी गुंड्या वेताना कशें आमकां आनी त्या सतांत आमकां घट करता तेर करता. देखून हें सगळें थोम्यान तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर हर एकल्या खातीर तयार केलां. पूण ताका वळखा नासतना आज संवसारांत लोक जिवन आसा आयच्या शुभ वर्तमानांत हें पळोवन जेजू रडोन आसा. हें जिवीत तो घेवन आयला सर्गीत संवसाराक घेवन आयला शांती समाधान तो घेवन आयला. जल्माल्या घडी तो कितें घेवन आयिल्लो संवसाराक लुकास वांदिला वचो 2:14 जेजू कितें घेवन आयिल्लो तुका खावंक जेवंक न्हेसोवपाक घेवन आयिल्लो कितें जाय आसा तें घेवन आयिल्लो. ऐका लूक चॅप्टर 2:14 महिमा देवाक अति देवाची महिमा अति उन्नती देखत असताना आणि शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक संवसार देवाक मानवल्ल्याक देव म्हणून वय कोणाक वळखल्यान ताचे तावन येता शांती. देखून तो जेजूक दिला नांव शांती. सो आयझाया चॅप्टर 9:5 तुमच्या कोंकणी बायबलांनी ऐका ताका दिल्लें नांवां पैकी एक नांव कितें नांव आसा. कित्याक एक बाळोक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला ताच्या खांद्यार अधिकार घाला आणि ताका हे नांव दवरलां विस्मित बुध दिनार पदवेदार देव सासनीक बाप शांतीचो कुंवर प्रिन्स ऑफ पीस. तो संवसाराक घेवन आयिल्लो शांती. देखून आज भाव भयण मनीस आशा आसा कितें खंयच्याय नमनेर जावं दी खावंक न्हू जेवण न्हेसोन पांघरून खंयच्याय नमनेर जावं दी मनीस आशा आसा कितें जाय कितें शांती. हर एकल्याक जाय समाधान. देखून आज हांवें सांगलें तुमकां द्वेषದಿಂದ देश नाश म्हणून वय की न्ही. प्रीतीಯಿಂದ ಮಾತ್ರ ದ್ವೇಷ ದೇಶ वय आमी राखी येत
देखून शांती हाडी जाल्यार एकच वाट. सगळ्या संवसारांतल्या सर्वांनी जेजू स्विकार केल्यार सगळो संवसारांत सर्ग जाता. पूण देव सार ताका स्विकार करूंक सोडिना तितलेंच. आज कित्याक शांती येवंक ना संवसारांत? नाका कारण देव सारान कितें केल्यां ते आमची मनां कोल्डीं केल्यांत. कोरिंथीयांक पयलें दुसरें पत्र 4:4 कितें सांगता आयका. 2 Corinthians chapter 4:4. सुवार्तेचो उजवाड आनी सुवातेंत पळय आसा न्हय. उजवाड. त्या उजवाडा मुखार आमकां कळीत जाता स्वता मिसर गोट सर्गीच्या राजाचे आनी आमकां कितें बसयलां तें आमकां जोडूंक वाट उक्ती जाता. पूण सुवातेचो उजवाड तुमी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराचे अधिपती ह्या संवसाराच्या अधिपतीन म्हणजे देव सारान तांच्या अविश्वासी मती कुरड्यो केल्यात. अविश्वासी मोती कुर्डी केल्यांत. हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा क्रिस्ताची महिमा सुवार्तेच्या परसळान क्रिस्ताक वळखा जाय. क्रिस्ताची महिमा दी जाल्यार क्रिस्ताक आमी वळखा जाय भाव भयणीनो. ताका वळखा नासतना ताका महिमा दिवंक ताची स्तुती करून ताका वगळाप दिवंक. आतां पळय न्ही आतां तुमी आयकले वय मो सर्गार कितें जाता ताची महिमा जाता स्तुती जाता वगळाप जाता. कित्याक? तो शेळी म्हणून तो सोमी म्हणून तो सोडवणदार म्हणून वय मो मालगडे धरले 4 जिव्यो धरले देवदूत धरले सगळो लोकांचो देवदूताचो जमो धरलो ताका वळखा लागीना. देखून ती स्तुती संवसारांत कित्याक जायना? ताका वळखली ताची स्तुती करता. ताका वळखना तली करिनात. देखून आज आमच्या सभार आनी त्यो पळयता आमी हे फिरगज आनी वाड्यान पळय ताची स्तुती कित्याक जायना? सांतेची वळख तांकां आसा देखून तांची स्तुती करता. जेजूची वळख जाल्ल्या ह्या जाग्यार कोणाची स्तुती जाता? कोणाची स्तुती जाता? चुकोवणीक दुसऱ्यांची स्तुती जाता. कित्याक? हांगासर आमी कोणा वळखल्या? आज हें गरजेचें. जेजू वळखोवचें गरजेचें. देखून तो आयिल्लो तूं बापाची वळख दिवंक. तो आयिल्लो सर्गीच्या राजाचे सर गोट मिसर स्वता आमकां कळीत करूंक. पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता आयका कितें बरयलां लुकाचो शुभ वर्तमान 19:40-40:8. जेरुसलेमाच्या नाचा विशांत उलयता. लागसर पावतस आपली दिश्ट शाराा वयर घालन तो रडलो आनी म्हणालो समाधानाक वन पावयता ती वाट तूं आजपणी जाणा जाल्लें जाल्यार. तो आयिल्लो समाधानाक वन पावोवची वाट कोण? जेजू. समाधान दिता कोण? शांती दिता कोण? शांती सो कुंवर तुनसु सौम्या मोगाचें बंडर तुनसु दोनिया. शांती सो कुंवर तुनसु सौम्या मोगाचें बंडर तुनसु दोनिया. मागो खायला तुझे सशी माप मागो खायला तुझे सशी करूं का शेता तुझे खुशी करूं का शेता. त्या दळमा शांती सगळी कोवळीत तुमकां तयार करून दिल्या. शांती दिता जेजू. देखून जेजू म्हण जोच्या वांजेला तसो 14:27 John 14:27 कितें म्हणालो जेजू? John 14:27 समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता. समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान संवसारांत तुमकां असलें समाधान दिवंक शकना. खंडी दिवंक शकना. केल्या रे न्हेसल्या रे पियेल्या रे भोंवल्या रे दाबाजो आचारान केल्या रे. पर बुधवारा विनवण्यान बसलो एक वरार एक दिसा एक वर बसता. पर बुधवारा 1 वर हांव बसलो आनी एका पिरगजेंत लागसेल्या पिरगजेंत बेस्त आसल्या रे त्या पिरगेच्यो दोगी भयणी सुखान आसतना त्या मागण्याक एका बुधवार येतात. पर बुधवार तांच्या पिरगेचे फेस्त आसो न्ही विनवण्याच्या मागण्यांत आसली आनी तांणी मागलें थंय फेस्त म्हणून सगळो दीस आसलें समाधान होगडोवच्या बदलाक हांगा सोम्या तुज्या पांयां ताळा ही मेळची शांती हें समाधान जोडूंक तुवें आमकां फावो केल्या खातीर अर्गा म्हणून. तेन्ना सांतोडी आसात त्या दीस आमकां विनवणेक येवची फेस्त म्हणून विनवणेक येनासतना रावल्लीं आसात आनी तांचें समाधान वगडावन आसात ती. कित्याक हांगा जेजू कितें म्हणटा? संवसार तुमकां तें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा तुमी भियोवचें नाका. खंत संवसारांतल्या मनशांक जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक खंत बेजाराय ना ना खंत ना चिंता. समाधान कळीत ना.
देखून आम्ही संसाराचे नाही, संसारात आसा वय जेजून मागिल्ल्या बरी ते संसारात आसात पण ते संसाराचे नाही. आम्ही संसार असो नाही, संसारांतले तांकां काड म्हणून हांव मागिना, संसारात आसता पर्यंत तांकां राख म्हणून हांव मागतो म्हणालो पळय. आज कोण खरेंच जे एकवटांत आसात ती तांचे समाधान ती होगडायनात आनी हेरांचे समाधानी ती होगडायनात. हें एकमतीन दवरा. बदलाक ती समाधानाची कितें जातात माध्यमां जातात, समाधानाची मिडिया जाता, समाधानाच्या हातारान जातात. आमी वचता न्ही की माते वचो वंदेला वचो 5 आनी वळू समाधान हाडटात ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटली. आवस्वर 5 आनी वळू 9 गी समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटली. तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. देखून जेजून तुका समाधान जोड दिलां जाल्यार आमी कोणाची भुरगीं? समाधाना खातीर वावुरतली कोणाची भुरगीं? एफेसकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 6 आनी वळू 15 समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक, समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयाचे मोचे जावं. देखून तो शांतीचो राय, तो शांतीचो कुंवर. आमी वचता हेब्रेकारां पयल्या पत्रांत वचो 7 वळी 1 ते 3 थंय त्या कोण तो खंयचो राय तो मेल्किसेदेकाचो राय आब्रामाक मेळूंक आयिल्लो तो कोण कितें म्हणलें तें सारकें बरोवन घाला. नितीचो राय, शांतीचो राय कोण म्हणलें आयका. हो मेल्किसेदेक सालेम गांवचो राय. सालेम गांवचो. सालेम म्हळ्यार कितें? सलाम न्ही, शालोम म्हळ्यार शांती. ओ मेल्किसेदेक शांती म्हणल्यार गांवाचो राय. सांगाताच परमोन्नत देवाचो याजक आनी याजक देवाचो याजक दुस्मान रायाक पाडावकन पाटी येतले अब्राहमाक तो मेळोंक गेलो आनी ताचेर ताणें आशिर्वाद घालो. ताकाच ते अब्राहमान आपणा लागीं आसलेल्या सगळ्याचो दांत एक वांटो दिल्लो. शांतीचो राय, सालेमाचो राय देवाच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालता. आतां हो शांतीचो राय कोण सारकें जाणा जाया. तूं देवाचो आनी आमी देवाची भुरगीं जातना वो राय तुजेर आनी म्हजेर आमचेर आशिर्वाद घालता. कशें सालेमाचो राय येवन आब्रामाचेर आशिर्वाद घालून गेलो तशें. ऐका, मेल्किसेदेक नांवाचो पयलो अर्थ नितीचो राय. मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो म्हळ्यार नितीचो राय. दुसरो अर्थ तो सालेम गांवाचो राय देखून शांतीचो राय. शांतीचो राय. वो शांतीचो राय कोण? आतां मी सांगलें शांतीचो कुंवर मोगाचे बंडर मागोंक आयला तुजे करूंक आशेता तुजी. देखून तो घेवन आयला समाधान, शांती ह्या संवसारांत. समाधानाची वाट जावन तो आयला. खंयच्याय मनशाक समाधान जाय जाल्यार वाट कोण? जेजू. खंयच्याय कुटुंबाक समाधान जाय जाल्यार वाट कोण? जेजू. सगळ्या वाड्याक समाधान जाय जाल्यार वाट कोण? सगळ्या पिरगजेक समाधान जाय जाल्यार वाट कोण? सगळ्या जिल्ल्याक, राज्याक, देशाक, सगळ्या संवसाराक समाधान जाय तर एकच वाट. खंयची ती? जेजू म्हणली वाट. एकच वाट ह्या संवसाराक समाधान हाडूंक शकता, नाही आनी खंयच्योय वाटो. देखून तांकां रडटा आनी म्हणटा समाधानाची वाट तूं जाणा जाल्ली जाल्यार. पूण आतां तुज्या दोळ्यांत हांव ती लिपोवन आसा. वय कित्याक तुवें म्हाका तिरस्कार केलाय देखून, तुवें म्हाका सांडलाय देखून आज ती तुज्या दोळ्या मुखार दांपोवन आसा, लिपोवन आसा. वय येतले दीस जेदवा तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागर उबान तुका वेडो आनी केदाळ तुवें समाधान वगडायलें, जेच्या एकवटांत भायर वचून समाधान वगडायलें, तुजेर येतले कश्ट, दुस्मान दाट घालतले, पिडा दाट घडतले, मातनी भे बिरांत कावजीने आकांत तुजे दाट घालतली. सत्रे भाव भयणीनो, ह्या समाधान येता जेजू दिवच्या त्या समाधान येता जेत नांवान तूं आमी भायर वेता हांगा बरयला सगळें लिपोला तुजे तावन लिपोवन दवरलां. देखून तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागर उबान, तुजे दुस्मान तुजे विरोध पागर उबान तुका वेडो घालतले, पागरा बरी तुका वेडो घालतले आनी चारी कुशीनी तुका बंदकन फुमार करतले. म्हळ्यार चारी कुशीन जावन ना समाधान. काल पोरूच हांवें आयकलें समाधान ना म्हणून पियलो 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 पिवन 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 लिवर खराब जालें आनी गेलो.
असा बाजान चिंतात म्हाका समाधान पियेल्यार समाधान येता या मेळ्ळ्यार समाधान येता ताका कितें केल्यार समाधान येता ना खंयचें येना बाबा हांवें सांगलें हें तें सोदलें थंय हंगास तर आतां हांवें सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना काना जेवणात हांवें सोदलें आमाल पिवानात सोदलें काना जेवणात हांवें सोदलें आमाल पिवानात सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना धनदिरव्यांत हांवें सोदलें ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें धनदिरव्यांत हांवें सोदलें ग्रेस्कायेंत हांवें सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना काय जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना पूण जेजू कुल्लो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजू कुल्लो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान. आज आमकां असं विचारचें समाधानाची वाट आमकां बंद जाल्या तर आमी जेजूक भितर येवंक सोडूना. समाधानाची वाट जेजूकच, नाही पैसे, नाही दुडो, नाही भंगार, नाही पदवी, नाही अधिकार, नाही लोकांचो काय सलाम. देखून आज तुज्या भोंवतणी कितेंय तुका दोस्ता जाल्यार ह्या समाधानाच्या वाटेत हांव तूं पयस गेलाय म्हणटा देवाच्या उतार. न्ही तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या भुरग्या बाळांक पुरते नास करतले. तुजे थंय फातराचेर फातर उरोवंक ते सोडचे ना. मात न्ही तुजेर मात नास न्ही, तुजे वरवीं तुज्या भुरग्यांचेर नास, तुज्या पितीसपणा वरवीं तुज्या कुटुंबाचेर नास, तुज्या बेजबाबदारी वरवीं सगळ्यांचेर कोण तुजें सांगता आसा सगळ्यांचो नास. पण तुवें जेजू घट्ट धरला, तुज्या भुरग्यांनी घट्ट धरला, बायलांनी घट्ट धरला, कुटुंबाच्यांनी घट्ट धरला, तुज्या सांगता बिझनस करतल्या ह्या तुजें सांगता पार्टनर सगळ्यांनी जेजू घट्ट धरला जाल्यार तो जेजू तुका रक्तानी सांबाळटा. मुखार का कित्याक देव तुका भेटोंक आयलो तो काळ तूं वळखले नाय. जायते पटी आमकां कितले पटी आतां पोर एका भयणीन म्हाका ईमेल धाडला, ताज्या पयलीं सुमार पटी ईमेल धाडला. हांवें ताका सांगिल्लें एक पटी येवन सुमार आतां 2-3 वर्सां पयलें जाल्लें घडीत एक पटी येवन येता म्हणून सांगून म्हाका हांगा रेजेर येता ह्या दिसा येता म्हणून ताणें नांव दिल्लें रेत्रेक वस्ते रेत्रेक, पूण येवंक ना. परतून आज व्हडलें ईमेल घाला म्हाका अशी परिस्थिती, गोवाची परिस्थिती अशी अशी म्हणून. देव तुका भेटोंक येताना तो काळ तूं वळखले नाय, ताका तूं वळखलो नाही. देवान तुका अवकाश करताना तुवें फाटींग घालें नाका म्हणलें. येवच्या हप्त्यान पळया, येवच्या म्हयन्यांत पळया. आतां हांव ह्या वर्साची कोणाची वस्ती रेतीर जावंक ना, फाटींग घालता जाल्यार ह्या म्हयन्यांत म्हणल्यार डिसेंबरांत येवच्या वर्सा अवकाश मेळचो ना भाव बहिणी. बेश्टवणी न्ही. हांगा उक्त्यान सांगलां हांवें तुमकां 7th आसलें वर्सां एक पटी म्हणी करचेस तुजी कितें म्हणटा उर्बा उमेद वाडोवच्या खातीर चडोवच्या खातीर. 7th आसलें तशेंच तुमी आतां आयतारा हांगा विनोवणी दवरल्या. खंयच्या वेळार आमकां वेळ मेळना म्हणटात न्ही गे. आयताराची विनोवणी आसा. देखून म्हयन्यांत एक पटी तरी विनोवणी येवचें गरजेचें. हो उलो म्हजो न्ही, भिये नाकात. हो उलो देवाचो. ताका मेळोंक येया, तो तुमकां मेळोंक येतलो. देखून तांकां कितें वाचलें न्ही माने, देव तुका भेटोंक आयलो तो काळ तूं वळखले नाय. देव तुका मेळोंक कशी व्हरता. देखून अवकाश ये शुक्रारची रेतीर शनिवारची रेतीर मात न्ही उरले 5 दीस हांगा 3 वरां विनोवणी मात न्ही मंगळाराचें आनी एक अवकाश. बावार्थ्या सुमेळ सांगाता मेळोन मागचें. पण आमच्या रोजी बायच्या घरा आमी सांगाता मेळोन मागतना तिच्या घरकारा येवंक जायना पिडे वरवीं. पूण आमी कितलीं जाणां 12 जाणां आसल्या. तांकां भितर येताना तो घरकार भायरच रावलो. पूण मागणें जाल्या उपरांत म्हाका म्हजे धांवून आयलो आनी परतून म्हजो हात घट्ट धर म्हणालो. म्हजे खातीर आमचे खातीर मागिल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणून. पळय न्ही देवान कश्यो वाटो आमकां उक्त्यो केल्यात. विनोवणीच्या मागण्याद्वारी हांगा रेतीरेद्वारी आतां हप्त्यांत एक दीस मंगळारा खंयच्या कुटुंबाक भेट दिवन तांचे सांगाता मेळून
आनी इतले अवकाश आसो न्ही आमकां आतां म्हयन्यांत एक पावटी तरी आतां आयतारा रजा आसा एक तरी काम करतल्यांक एक आयतारा तरी आमकां येवन विनवणेंत बसूंक अवकाश आसा जर तर आमी म्हणटा ना म्हाका गरज ना दारां बंद जातलीं दुस्मान वेडो घालतले नाच तुमचो मात्र न्ही हांवें सांगूं ना ती वळ परत्यान वास कित्याक बंद केल्या तुमी समाधानाची वाट कितें जातलें आयका येतले दीस जेदवा तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागर उबान तुका वेडो घालतले आतां आयका आमकां रक्षण ना तर रक्षण कवच आमी न्हेसोंक ना जाल्यार तुजे दुस्मान तुका वेड घालतले वेडो घालतले आनी चारी कुशीनी तुका बंदकन फुमार करतले चाराय कुशीन तो कांयच खंयचोच आधार लाभनाशें कोणाची कुमोक मेळनाशें कितें पिचार करतले तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या भुरग्या बाळांक पुरते नास करतले अब्बा ऐका उतार ऐका भाव बहिणीनं आनी पाटींग घाली नाकात पाटींगान सुरसूर नाकात एपडी बंद जाल्यार वडोल आयकला बंद करचें ताणें उक्तें करचें आतां तो उक्तें करून कुशी व्हरता ताजें उतार दिवन उक्तें केल्ल्या उपरांत तुमी भितर येवन कुशी व्हरनात ते जाल्यार तो बंद करता ताजे उपरांत केदिंगस उक्तें जावचें ना देखून हो अवकाश हो संदर्भ मात्र न्ही हें बरेंपण हांवें आनी तुवें आमी जोडचे खातीर आज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती केल्या ती समाधानाची वाट जिविताची वाट जैताची वाट मोगाची वाट जानव्याची वाट सक्तीची वाट ससनाच्या सर्गीच्या राजाची ती वाट ताणें तुका आनी म्हाका आमकां उक्ती केल्या वय तर बेगीस भितर सरून कुशी व्हरा आनी भितर सरलेल्या खंडीत जावन कितें ताणें बसलां तें तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें हें भाग आमी जोडूंक सदांच बापाचे पुताचेर आनी पवित्र आत्म्याचेर विश्वास दवरून ताच्या उतरा प्रमाणे जिवंक कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.